Hello and welcome back to Inga News. Shri Shantadurga Devasthan Bicholim held a press conference to announce an array of plans and events for the upcoming Navratri celebration. The temple authorities revealed a series of religious rituals, cultural performances and community programs aimed at enhancing the spiritual and festive atmosphere during the 9-day festival. नमस्कार करून देवरवणाचा वंदन करून आयच्या या येणाऱ्या नवरात्र उत्सव 2024च्या संदर्भात देवी शांतादुर्गेच्या देवळान तशेंच देवरवणाच्या देवळान नवरात्र उत्सव हो आमी विविध अशा कार्यक्रमांनी म्हणटा तो साजरो करपाचे आसा आनी 3 ऑक्टोबर ते 11 ऑक्टोबर पर्यंत अशें हे जो आमचो उत्सव आसा पळय तो चलतलो हेजेर त्या उत्सवाच्या निमतान म्हणटा ते विविध अशे कार्यक्रम आसा तेन्ना हांव आमचे भावीक जे आसा पळय सगळे बिचोलचे आसो बिचोलचे भायले आसो सगळे देवीचे भक्त आसा पळय तांकां सगळ्यांक एक आमच्या मिडियाच्या माध्यमांतून एक विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या उत्सवाचो म्हणटा तो पुरेपूर फायदो घेवचो जेणे करून उत्सव हो आहा पळय हो देवी शांतादुर्गेचो तो उत्सव हो आमच्या सगळ्यांचो आसा हेचेर आनी त्या उत्सवाक सगळ्यांनी जेन्ना सहभागी जातले पळय तेन्ना म्हणटा ते ह्या उत्सवाक म्हणटा ते आनिकूय मेळटलें म्हणटा तेन्ना ह्या उत्सवाच्या निमतान सगळ्यांनी म्हणटा ते आमकां जे आमचे भावीक आसा पळय तेंच्यांनी आमकां जे सहकार्य करता पळय त्या सगळ्या भाविकांचे हांव सुद्दां मनोमन अशें हांव तेंचें स्वागत करता आभारूय मानता आनी अशेंच तेंच्यांनी आमकां ह्या उत्सवाक म्हणटा ते सदींच असो हातभार लायला पळय तसोच हातभार लावन आमचे म्हणटा उत्सव म्हणटा तो हो बरे तरेन म्हणटा तो साजरो करपाक आमकां तेंच्यांनी सहकार्य करता तेन्ना आयच्या ह्या नवरात्र उत्सव 2024च्या संदर्भात जे आमचे तारीख 3 ऑक्टोबर 2024 ते 11 ऑक्टोबर 2024 ते दसऱ्या पर्यंत जे विविध अशे कार्यक्रम जे आसा आमी आयोजीत केल्ले आसा हांगासर त्या संदर्भात आमचो ग्रामस्थ गांवकार मंडळ ट्रस्टाचो सचिव बाब शामू सुर्या गांवकर हांकां हांव विनंती करता की ते ह्या संदर्भात विशिश्ट अशी माहिती सगळी पत्रकारांक दिवची. वार्षिक पद्धती प्रमाणे आम्ही नवरात्राचा उत्सव गुरुवार दिनांक 3 ऑक्टोबर ते शुक्रार दिनांक 11 ऑक्टोबर पर्यंत साजरो करपाचो ठरयलो. वार्षिक पद्धती प्रमाणे आमी शतचंडी करतात ते ह्या वर्सा आमी शतचंडीत करपाचें ठरयलां आनी ह्या शतचंडीच्या निमतान अशे विविध अशे कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आहा आनी नामांकीत असो कीर्तनकार आयोजीत केल्लो आहा. प प्रशांत धोंड पिंगुळे कुडाळ सिंधुदूर्ग एका 9 दीस कीर्तनाक ताका आयोजीत केल्ले आहा. ताका साथ दिवपाक आमचे तबलाचेर मिलिंद बांदेकार आनी विश्वास च्यारी यांची साथ आसतली. सकाळी पयले दिसा सगळे 4 चौगुले ग्रामस्थ गांवकार जमतले. घटस्थापनेक देवीक सांगणे गाराणे घालून घटस्थापनेक सुरवात जातली. घटस्थापनेक सुरवात जाल्या उपरांत सकाळचे 9 दीस पाठ वाचन आसतलें. पाठ वाचन जाल्या उपरांत दनपारां आरती तीर्थप्रसाद आसतलो. तशेंच सांजचे मंटपान सांस्कृतीक अशे 6 ते 8:30 सांस्कृतीक अशे फुगडी मागीर महिलांचें नामस्मरण भजन घुमट आरती आनी हितून एक भर म्हणजे आमी हेका हरिपाठ आनी दिंडी जोडलेली आहा. ही दिंडी पयल्याच दिसा हरिपाठ आसतलो आनी दिंडी आसतली. गोमंतक वैष्णव वारकरी संस्था यांची पयल्या माळेक बिरेस्तारा ही दिंडी आनी हरिपाठ आसतलो. तशेंच 7वे माळेक आमचे श्री वनदेवता हरिपाठ हेंचो हरिपाठ आनी हें आसतलो 7व्या दिसा आनी 2 दीस हेका आमचे स्थानीक कलाकारांचे भजन आसतले. सोमारा सुरज सहकारी आनी तेजे साथी कलाकाराचे भजन आसतले आनी आमचे शेवटचे दिसा महिलांचे श्री शांतादुर्गा रवळनाथ महिला हेंचे भजन आसतले. एक दीस आमी सोमारा भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांचो नाट्य लहरी म्हणून भुरगीं भरतनाट्यम शिकतात तांकां सोमारा आमी 6 ते 6:30 असो तेंचो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आहा आनी ह्या हितून 11 फुगडी अश्यो नामांकीत आयोजीत केल्ल्यो आहा. हितून आमची स्थानीक वाड्या वयली म्हणटा ती काय भैरव भवानी सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा. लांबगांवची मात्राई मंडळ तशेंच वड्ड्याचे आमची उन्नती सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी योगेश्वरी महिला मंडळ तशेंच सिकेरीची आमची ग्रूप कृपा तशेंच शिरगांवची लयराई तशेंच आमचे आमचे
सरवणची शांतादुर्गाचे महिला मंडळ, तसेच आमचे मुळगोची 3 भजनी मंडळात सिद्धिविनायक, महालक्ष्मी आणि एस कीर्ती अशी 11 फुगड्यो 9 दिसांक आसतल्यो. हे सगळे 6 ते 8:30 प्रोग्राम आसतलो. 8:30 आमचे डेली पुराण वाचन आसतलें. पुराण वाचन जाल्या उपरांत कीर्तन आसतलें. कीर्तन जाल्या उपरांत रातची आरती तीर्थप्रसाद आसतले. नवरात्रा उत्सव जालो की आमी देवीचे दुर्गा मुर्तीचे विसर्जन आदी विसर्जन करता. दुसरे दिसा आमचो दसरो आसता. दसऱ्याक सकाळी फुडें 4 चौगुले महाअभिशेक करता. महाअभिशेक जाल्या उपरांत सांजचे तेज्या पयलीं हांव एक सांगूं विसरलो तुमकां. आदले दिसा शेवटच्या दिसा रवानाथ देवळान देव रवानाथ आनी भुतनाथची तरंगां घोषयली वयता. तरंगां घोषोवन मागीर हांगा रातचे परत हांगासर येता. दुसरे दिसा ती तरंगां आमी घेवन शिमेचेर वयता. शिमेचेर शिमलग्न जाता. सगळ्या भाविकांक सोने वाट परत हांगासर येवन देवीची जी तरंगां आसा ती सकयल्या देवळान हाडून 5 दीस दवरता आमी देवीच्या फुड्यान. आनी 5व्या दिसा कोजागिरी पौर्णिमा 16 तारखेक आमचो बुधवारा 16 तारखेक कोजागिरी पौर्णिमा. आनी ती परत तरंगां परत आहा थंयसर रवानाथ देवळान आसनस्त जातली. हे सगळे आमचे उत्सवाची सविस्तर म्हायती. तशेंच एक म्हत्वाची बातमी एक तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हे फावट आमची पंचमी दिसाच्यान सोमाराक 7 तारखेच्यान ते 9 पर्यंत 11 तारीख पर्यंत आमचे देवीक आमी मखरान बसून दोलारो दवरयता. ते पंचम ते 9 पर्यंत आसतले. 9 दिसा रातचे शेवटच्या दिसा आमी फळांची पावणी करता. पावणी जाल्या उपरांत ती शेवट आमची आरती जातली आनी हे उत्सवाची हांगासर सांगता जाता आमची. तशेंच आमचे ह्या दरम्यान मदीं आमकां एक दीस खंयचो तरी एक नवें हाडटा आमी मयासून. ती आमकां थंयसून नोटीस येता मयासून. ती तुमकां मागीर बातमी दिल्ली जातली.